हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव आहा बरें. आयज तुमकां भाजलो शेवयो मसलीन म्हणटाय त्यो असो शेवयो दाखयता. आनी ह्यो न्ही भाजलो आसताय, फ्रोस्टेड आसताय. तरी पुसान हांव तितून न्ही थोडीशी घी घालून हांव मातशें हें कोता, रोस्ट कोता मातशें. आनी मागीर हांव ते उदकान कोता, ते दुदानूय कोताय, जाय जाल्यार रोसान कोताय. ओके, आमगे एकलें चोडून दूध पिना, आयना दुदा केले आयना, तेका लागून हांव पयलीं सावन ते उदकान कोतालें. हांव ल्हान आसपासून भुरग्यां असो करून हांव वयतालें. आयज म्हणलें तुमगेली भुरग्यां सा पास बस चोटा, ट्युशनां बी सो येताय आनी कितें खावपा सोदताय. सो ही सारकी रोखडी जावपाची, 5 मिनटां भितर जावपाचें. भुरग्यांक भूक लागली वो जाय खावपा जाय खंयचें अगोता, सकाळींचे ब्रेकफास्ट घरा आहल्यार दिवपा जाता वो सायन्साची. तेका लागून न्ही हांवें बॉल बोग घेयले आनी त्यो एसकोन येताय बारीक. आनी त्यो दुसरी आनी मसलीन येताय त्यो ते हेजे भाशेन खीर बीर कोताय त्यो सोल्यो. तेंका न्ही उदक सुबेज लागता, हेंक उदक चड लागना आनी टायमूय चड लागना आनी ते रोखडे जाताय. ओके, तेका लागून हांव तितून थोडीशी घी घाता आनी ते रोस्ट कोता. आतां हांव तितून 2 स्पून घी घाता. ओके, 2 स्पून घी घाता आनी 3 जाल्यार टेबल स्पुना. ते घियेचेर टेस्ट जाता तेंचो, कित्याक सडसडीत टेस्ट जाताय नाजाल्यार चिकट टेस्ट जाताय त्यो. तुमच्यान जाय जाल्यार उणी करपा जाता घी, कित्याक थोड्या अशें करून लायक ना न्ही घी, चड तोंडाकूय माता, तेका लागून. ओके, ती मातशें गरम जालें तशें हांव ते स्लो उज्याचेर ह्यो मातशें रोस्ट करून घेता. आनी तुमकां जाय तितू तुमी घेवपाच्यो. हांवें हे बॉल बोगयले वो हाफ बॉल हांव उदक घातलें. उदक चड लागना तेका आनी टायमूय चड लागना. ओके, अशें करून मातशें ते हें करून घेवपाचें. ते चड रोस्ट केल्यार न्ही कोळ जाताय, ते रोखडे जाताय. ते मातशें करून घेयले हांवें. ह्या वाटेन हांवें ते जाले अशें करून घेयले. ओके, ते जाल्यो. भितो आहाय ती अशें करून धंय आहाय त्यो मातशें अशें कोता. तितून हांव अर्द बॉल ते अर्द बॉल उदक घेयला. चड उदक लागना तेका लागून. आनी फास्ट दवरपा जाय आनी इल्लेशें मीठ उडोवपा जाय. चड मीठ घेवपा न्ही, टेस्टाचेर थोडेशें मीठ घेयला. आनी काजू घेयले, कॅज्यू नट घेयले. ओके, कॅज्यू नट तुमकां जाय तें घालपा जाता, ड्राय फ्रूट. आनी साखर आनी कांय वचना तेका, साखर जाय. साखर तुमगे टेस्ट पळय. साखर तुमगे टेस्ट चोयन घालपाची, कित्याक कितू तुमकां गोडसाण जाय ती आनी तुमगे हें कितू तें कळ्ळें तुका. हांवें चड घायलो ना साखर आनी चडूय गोडूय खायनाय तेका लागून. आनी हांवें थोडेशे केले त्यो तुमकां दाखोवपा पासत रेसिपी. ओके, चोय अशें करून त्यो जाय नेवपा जायो. आतां तें उदक सुकतलें आनी मागीर त्यो जाल्यो. चड टायम लागना तेका. तुमकां जाय तितूले तुमच्यान घेवपा जाताय. टेस्ट तुमगे हेजेर सगलो. चोय आतां तें न्हू उदक सुकोलें, ते काजू देखून मातशें हांवें रोस्ट करूंक जाय आहले. म्हाका हेंच ना, संपील ना. काजू रोस्ट करपा जाय आहले पयल्यो आनी मागीर त्यो घालूंक जाय आहले. ओके, तुमी मिस्टेक समजून घे गेली. आनी दुसरें म्हळ्यार तुमकां न्ही चितू तुमी ते आयदन घेता तेजे भोव तुमी ते मसलीन हें घेयाय, स्टीक घेयाय आनी तेजे उलेस उदक घेयाय, अर्दें उदक घेयाय. ओके, आतां त्यो मुगेल्यो रेडी जाल्यो.
मातशें न्हू ते ड्राय जाले तशें मागीर ते प्लेटींग करपाच्यो मागीर ते सारके कोटाय ते जाल्यो सामके ड्राय जावन येयले आनी मोवूय जाताय ते रोखडे ओके ते हांव प्लेटींग करतलें आतां पयलीं ट्राय करता ओके आतां मुगेल्यो अश्यो रेडी जाले तुमी मुगे रेसिपी ट्राय कराय थँक यू फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स